आणि केन्ना चालू जातली केन्ना कितले मिनट चलतली वर्सान वर्स पावसा पयलीं हे जे एक्झिस्टींग नल्लाज आसा पयलींचे जातूंतसून मेजर उदक पावसाचें उदक फ्लो जाता ते क्लिनिंग प्रोसेस हो वर्सान वर्स जाता. ह्या वर्सा आमी बेगीन स्टार्ट केला कित्याक लास्ट टायम आमी पळयलो की खूब पावस पडिल्लो म्हणजे एक्सेसीव पावस जाल्लो डबल पावस जाल्लो आनी तरी सुद्दां WRDन हांणी बरें काम केल्लें म्हणून खंय तरी आमचे बुट्टी येवना आनी फ्लडींग जावना ते ह्याय वर्सा तशेंच जावचें आनी त्या खातीर आमी पयलींच म्हणलें एक 8 दीस पयलीं आमी स्टार्ट केलां. सो हांगच्यान जितले ह्या बायणा सायडींतल्यान जितलें उदक येतलें मेस्ता वाड्या उरलें थंयच्यान ते काप्रेश्वरा कडेन जॉयन जावन ते फुडल्यान गोवा शिपेडा कडल्यान ते भायर वता आनी त्या खातीर हे सगळे चॅनल्स क्लीन करप आनी पावसाचे पयलीं आमी रेडी जावप पावसा खातीर कित्याक पावस आतां केन्नाय पडटा. पयलो आमी खंय तरी वाळपय पडलो मोठ्याक सो ताज्या खातीर लास्ट मोमेंट रावनासतना पयलींच स्टार्ट करून हें करपा खातीर आज स्टार्ट केलां. नेत्रा एजन्सीज हें काम करता लास्ट वर्सा ताणें बरें काम केल्लें आनी लास्ट वर्सा आमी खापरेश्वर देवळा कडेन एक एडिशनल एरिया आमी डिसायड केल्ली ताज्या खातीर आमकां खूब फायदो जाल्लो. एक मनसून प्रिपेडनस म्हणून थ्रू WRD ताजी चडशे क्रॉस ड्रेन तुमी हालीं करून काडले हांगाले सो कितको फायदो जातलो त्याचो सिस्टम खूब आमी क्रॉस ड्रेनचो फायदो आमी लास्ट पावसानूच पळयलो जेन्ना आमकां एकूय कडेन हें जावना म्हणजे उदक कशें आसता पावसाच्या उदकाक वाट जाय पडटा खंय तरी वचपा खातीर नाजाल्यार ते बुट्टी येता नाजाल्यार आनी कितें जाता सो तांकां वाट करून दिल्ल्या कारणान सगळें वेवस्थीत उदक जाय त्या वाटेन गेलें. तशेंच क्रॉस ड्रेन आमी आतांय मारल्या आनी 3 मारल्या सो अशें करून एक एक करून पुराय वास्को भितर उदकाक वेवस्थीत वाट दिवप हे आमी प्लॅनिंग करतात. राजीव खंय तरी रेल्वेचे थ्रू एडिशनल फॅसिलिटीज तुमी घेवपाचे आसलेले हाका नल्ला कडेन थोडे कडेन ते कशें चालू आसा न्ही आमी जो नल्ला आतां बांदतात ते थोडो रेल्वे लँडारूच येता आनी आमी जो आतां रोडूय बांदता म्हणजे रोड वायडनींग म्हणटात हो रोड आमचो सगळो वायडन जातलो ताकाय बी आमकां रेल्वेन अरावंड 4 मिटर तांचे लँड दिल्ले आसा ती NOC आमचे कडेन आसा. सो रेल्वे आमकां पुराय कॉपरेट करता सगळ्या गोश्टींनी ह्या इवन नल्ला क्लिनिंगाच्या टायमान तांचो पुराय सपोर्ट आसता. ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार सेंट्रल एजन्सीज आसा त्यो आमकां बरो सपोर्ट करता. एक बऱ्यापैकी लँड ताणें आमकां हे रोड वायडनिंगाक दिल्ले आसा सो तांचें हांव देव बरें करूं. लो लायंग एरियान तुमी लास्ट टायम थोडे वॉटर बॉडी डिसिल्ड केल्ले ते एफोर्ट परते करपाचे जावं नाही करतले त्या खातीर लो लायंग आतां एकूच बेलाबाय एक एरिया आसा थंय मातशें तांची हायट हेंच लो आसा खूब घराची हेंच कितलेंय आमी केलें जाल्यार ती घरां एक तर ती घरांची हायट रेज करपाक जाय नाजाल्यार पट्टूच रोखडेंच उदकाक एक्सेस कसो मेळटलो ते आमी पळयतात आनी त्या खातीरूच आमी कालूच जें इनॉग्रेशन केलां कल्वर्ट्स उदक कशें आसता स्लो वचपाक ना जसो फ्लो आसता तसो फास्ट फ्लो भायर गेलो सपोज जाल्यार बुट्टी येवपाचे चान्सीस कमी आसता. सो आतां जेन्ना हे 4य कल्वर्ट जातले तेन्ना उदकाचो फ्लो फास्ट जातलो म्हणजे आतांच कालूच आमी ते स्टार्ट केलां. सो म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयन्या भितर ते रेडी जातलो मागीर उदकाचो फ्लो जो आसा तो फास्ट वतलो. सो लो लायंग एरियान इवन चड पावस पडलो जाल्यार अख्ख्या माझे म्हणणें इतलेंच आसा की खंयच्या मतदारसंघाच्या समज फ्लडींग जावपाक जायना जाल्यार आमदार कावन्सिलर आनी चडांत चड म्हणटा योगदान आसपाक जाय आमच्या चेअरपर्सनाचेर. हेंच्यांनी समज प्री मॉन्सून समज मनान समज घेतले जाल्यार फ्लडींग हे केन्नाच जावंक शकना. आयज आमकां म्युनिसिपालिटी कडेन तितले फंड ना तरी सुद्दां आमचे आमदार जे एवरी इयर हांगा WRD थ्रू आमकां हे डिसिल्टिंग वर्क आमकां करून हाडटा ताका लागून आमकां म्युनिसिपालिटी खूब आदार पडटा. म्हाका खबर आसा म्युनिसिपालिटी कडेन तितले फंड ना आनी तितले मनीसूय ना की आमी क्लीन करूं शकता. फ्लडींग हे वास्कोन हे केन्नाच जायना. लास्ट टायम पळयल्यार तुमी पावस कितलो पडलो डबल पावस पडलो तरी आसतना हांगा फ्लडींग जावंक ना. कित्याक लागून ही जी आहा पळय आमकां सारको एक मेथड खबर आसा आमकां की हांगा इस्लामपूर एक दोंगर आसा थंयसून आमकां उदीक फ्लो जाता हांगासून स्टार्ट जाता फ्लो जावपाक आनी डायरेक्ट शिपयार्डा कडेन आउटलेट आसा. ह्या वाठारांत जे जे जाग्याचे जे नाला आसा पळय ते फूल आमी क्लीन समज केले जाल्यार हांगा फ्लडींग वास्कोन हें जायत ना. सेकेंडली जे बायणा एरियन म्हाका दिसता 3 क्रॉस ड्रेन घातलेले आसा ज्या क्रॉस ड्रेन आमकां इतले फायदेशीर आसा की ते ओवरफ्लो म्हणजे गटर ओवरफ्लो जावन जे रस्त्यार उदीक येतले पळय ते क्रॉस ड्रेनसून सारकें येतले आनी ह्या नालांसून येतले. सो म्हाका दिसता हांगा हे फावटी जर पावस डबल जालो जाल्यार सुद्दां कांय फरक पडचो ना. हांव आमदाराची देव बरें करून म्हणटा की टायमा पयलीं तेणीन हांगा हे प्री मॉन्सून काम स्टार्ट केलें आनी हो जो प्री मॉन्सून करता हांव बिपिनाक पळयता लास्ट 2-3 वर्सां तोच करता हांगा आनी ताका परफेक्टली खबर आसा खंय खंय ब्लॉकेज उरता पळय ते. काल
कालूच आमी एक इनॉग्रेशन केलें ते हेचे कलवटाचे ते 4 कलवट आहा पळय ते एकदम मायनर आसलेले ते पायपां आसलेली बेश्टीन ते कलवट आयज व्हडले जाल्लेले आसा ते कलवट समज व्हडले जाले न्हू आतां ऑलरेडी काम स्टार्ट जातलें जाल्यार जे आतां म्हणटले पळय ओरुल्या सारक्या हितून एक इल्लेशा जाग्याचेर उदीक भरता एवरी इयर उदीक भरता उपाय ना तो उपाय सारको आसा म्हाका दिसता थंयसून एक वाट समज त्या कलवटाक दिली जाल्यार थंय सुद्दां उदीक भरचेंच ना सो म्हाका दिसता स्लो एंड स्टडी हांगा बरे भशेन आमचें डिसेंटींग जाता आनी फ्लडींग आमकां केन्नाच प्रॉब्लम जायना. अभिनंदन पाकिस्तानाक तेंचे औकात दाखयले म्हणून. सेकंड थिंग आमचे आतां प्री मॉन्सून वर्क जे WRD सुरू करता एवरी इयर आमी करतात ह्या वर्सा केला आनी ह्या वर्सा आमी डबलीन काम केलां कित्याक ह्या वर्सा आमी 2 आमचे मोठे जे कलवट आसलेले बेलाबाय आमचो हो एक बायणाचो आनी एक ओरुल्याचो तो एक केला आनी तान्याय कडेन सुरवात केला. आमी खंय तरी प्रयत्न करता बाबा खंय तरी आमची वॉर्ड जो आसा तो लो लायन एरिया आसा ओरुल्या आनी बेलाबाय खंय तरी पाणी खूबच 50 वर्सां मायज जाले थंय भरता. कित्याक भरपाचें कारण म्हणजे आमची 3-4 शेतां आसलेली ती आतां ना शेतां म्हणून ते पाणी खंय तरी उरना म्हणून ते पाणी एकाच जाग्याचेर उरता आनी ते भरता म्हणून ते आमी खंय तरी आमदारान प्रयत्न केला आनी 3 कलवट जे आतां बांदल्या आनी प्लस आनी एक बांदता जाल्यार आमकां दिसता बा आमी खंय तरी प्रयत्न करता. पूण कितें आसता जेन्ना पावस येता तेन्ना सगळ्यो बाटल्यो तुज्यो पोतयो हे सगळ्यो येता आनी खंय जाग्याचेर रावता आनी ते पाणी मागीर वचोंक कारण जायना मागीर आमचे बाकीचे आसा ते व्हिडिओ काडपी ते मागीर येता आनी बोवाळ करता. पूण तांकांय हांव सांगूंक सोदता पळय लोकांकूय सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमांतसून प्लीज म्हणटा नल्ला नाल्यार हेतून बीन पोतयो नाल्यार बाटल्यो उडोवं नाका कित्याक आमच्या खातीर लोकांकूच त्रास जाता आनी आमकां लोकांक त्रास जावपा येना. बरी गजाल आमदारान मॉन्सूनाचो काम आतांच बेगीन सुरू केला म्हणून आनी बरे पैकी काम करता तो आमकां 3-4 वर्सां तो करता आनी ताकाय हांव म्हणटा खंय तरी प्रॉब्लेम जाय जाल्यार तुमी आमकां कळोवपाचें खंय जाल्यार आमी तुका हेल्प करता म्हणून. म्युन्सिपालिटी सायडीन जे प्री मॉन्सून वर्क जावपाक जाय तेची सुरवात प्री मॉन्सून वर्क म्युन्सिपालिटी चालू जाला. आमी लो लायन एरिया म्हणल्यार पयलीं आमी सिटी धरलेली आसा आमी सिटीन काम सुरू केल्लेलें आसा ऑलरेडी आनी प्रत्येक 25 वॉर्डान काम सुरू जातलें म्हटल्यार आतां फर्स्ट लो लायन एरियान करतलें आनी मागीर बाकीच्या खंय खंय लो लायन एरिया आसा मागीर वॉर्ड नंबर 14 आसूं 15 आसूं नाल्यार म्हाजो आसूं थंयसर आमी म्युन्सिपालिटी इवन दीपक नागडेचे आसा त्या वॉर्डानूय आमी काम करतले.